पवार सरांचा मोदी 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 सरकाराचा, भारत सरकाराचा. सगळ्या उपस्थित पळय सांगता न्हू, फेस टू फेस बसोया. आतां म्हाज्या प्रश्नाची जाप दी. मिडिया आसा ना, तूं बोट दाखोवन पळय सांगता पळय म्हाका न्हू, ताका लागून तुका सांगता, बोटां लागून सांगतालो म्हणून तुका सांगता. तूं बोटां दाखोवन सांगतालो म्हणून तुका सांगता. कितें जालें? कितें जालां? कितें जालां? कितें जालें? बोटां दाखोवन सांगता. सिवरेज इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन ते सुद्दां पीडब्ल्यूडी येता आनी हो एक मोठो विशय आसा. गोंयाक आदल्या मंत्र्यान खुबशे प्रकल्प घातले आनी खरेंच सिवरेज हो आमच्या प्रायम मिनिस्टराचें स्वप्न आसा. हेजें जमनीचेर पोल्युशन जाता, जमनीच्या पोना, हे फुडल्या 20 वर्सांचे दूरदृश्टी, कित्याक फुडें हें पोल्युशन आनी चड प्रमाणात वाडटलें कित्याक. आनी हें मंत्रीपद गेलें म्हणून तुमी उलयलें म्हणून हांव भिना. सुदीन ढवळीकार म्हणटा म्हाका कितें मेळोवपाक ह्या हातूंत येवना हांव. तुमी उलया कितें कितें. लोकांनी मनशान भरपूर मतांनी निवडून दिल्लो मनीस हांव आनी हांव काम करीत रावतलो, आमची फॅमिली काम करीत रावतली. तुमचें वायट करपाक हांव निवडूनच येवना जाल्यार काडा फिगर 99 पयलीं कोण कोण मनीस आशिल्ले आनी कितल्यो नोकऱ्यो हांगा मेळ्ळ्यो आनी कितल्यो मेळपाच्यो आशिल्ल्यो त्यो आनी त्या नंतर कितले मेळ्ळे ते पळया. म्हाका कमीपण ना, कारण आमी लोकार्पण करता हें काम लोकांचें, हें लक्षांत दवर. आनी हाका क्रॅक गेल्या रिटेनिंग वॉला, ताचे पयशे स्टॉप करपाक लायले हांवें. हांव गुरूक सांगता हें, हांवें सांगलें स्टॉप कर म्हणून.